मोगाळ भाव भयणीदो सगल्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. आयज म्हजो विशय आमचें जिवीत. आमच्या जिविताचो म्हत्व कितें काय, आमच्या जिविताचो हेतू कितें काय, आमी ह्या संवसारांत कितें करूंक आयला काय, असले जायते प्रश्न साबार जाणार आनी विद्वान आपल्याच भितर घोळयत आसा. तशेंच एक सादो मनीस पासून आपणाकूच केन्ना ना केन्ना तरी हो विचार जरूर करता. डॉक्टर ह्यूग मोरहेड हो एक फामाद फिलॉसॉफी प्रोफेसर आपल्या सांगात्या फिलॉसॉफरांक, विज्ञानिकांक आनी बरयणारांक एक पत्र बरोवन अशें विचारता: वॉट इज द मिनींग ऑफ लायफ? आमच्या जिविताचो अर्थ कितें? त्याच्या प्रश्नाक ताची सांगाती अशी जाप दिता. थोडे म्हणटा, वी हॅव स्टील नॉट फिगर आउट वॉट इज द मिनींग ऑफ आवर लायफ. आमी आजून नकळो आमच्या जिविताचो अर्थ कितें तो. थोडे म्हणटा, तुका जरी ह्या प्रश्नाची जाप मेळ्ळ्यार आमकांय ती तूं सांग. आनी थोडे ताका म्हणटा, आमच्या जिविताचो अर्थ म्हणल्यार आमी खुशाल आसूंक. लायफ इज टू एन्जॉय. तर कसली खुशालकाय सोदतात काय आमी? गिरेस्तकाय एकठावपाची, नवी नवी वस्तू घेवपाची, बाटा बेसां पुंजावपाची, कुडीचें सूख भोगपाची, सोरो पिवन ड्रग्स घेवन मोज्या मारपाची. एक फावट एक ग्रेस्त मनीस गौतम बुद्धा लागीं वेता आनी ताका म्हणटा, म्हजे लागीं ह्या संवसारांतलीं सगळीं सूख आसा. म्हजे लागीं जायती दोन गिरेस्तकाय आसा, पूण हांव म्हज्या जिवितांत खुशाल ना. आय वॉन्ट टू बी हॅप्पी. म्हाका खुशालकाय जाय. ताच्या ह्या प्रश्नाक बुद्धा ताका असो जबाब दिता: जरी तर तूं म्हणटाय आय वॉन्ट टू बी हॅप्पी, तर तुज्या लायफांत वा तुज्या जिवितांत ड्रॉप आय एंड वॉन्ट. तुज्या जिवितांतले आय आनी वॉन्ट भायर घाल. म्हाका खुशालकाय जाय हातूंतल्यान म्हाका आनी जाय हें तुज्या जिवितांतल्यान पयस काड. कित्याक जेन्ना हांव म्हाका म्हणटा तें कुणायता म्हजो अहंकार, म्हजें व्हडपण. आनी जेन्ना हांव जाय म्हणटा तें कुणायता तुज्या जिविताची आस. हांव खुशाल आसतलों, म्हाका तें मेळटोच. हांव खुशाल आसतलों, म्हाका ती गाडी मेळटोच, तो बंगलो मेळटोच. हांव खुशाल आसतलों, हांव त्या पोजिसांवार पावतोच. हें सगळें एक वयल्या वयली खुशालकाय. दीस इज जस्ट अ सुपरफिशियल हॅपिनस. भाग्युंत पावलो गालेस्काराची चिटींत 5व्या सुरांत 16वी वळींत अशें म्हणटा: पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती पोरमाणे चलात आनी पातकी सैमाच्यो कुश्यो पाडूंक तुमी पावचे नात. पातकी सैमाच्यो कुश्यो पवित्र आत्म्याच्या कुशेचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो पातकी सैमाच्या कुशेचेर आड. द डिझायर्स ऑफ फ्लॅश आर अगेन्स्ट द स्पिरीट. जेन्ना आमी आमची कुडीक खुशाल करूंक करता, आमी एके भाशेन आमच्याच आत्म्याचें निसंतोन करता. कित्याक ज्यो वस्तू आमच्या कुडीक खुशालकाय हाडटा त्यो वस्तू आमच्या आत्म्याचें बोगणार करता, ताचें निसंतोन करता. तशेंच रोमकारांची चिटींत 8व्या सुरांत 6वे वळींत आमकां अशें मेळटा: मनशा सैमार एकलो दवरल्यार तुका मेळटा फकत मरण, पूण पवित्र आत्म्याचेर तो दवरलो जाल्यार तुका मेळटा जिवीत आनी शांती. जेन्ना आमी संवसाराचेर आमचें ध्यान मन लायता आमकां मेळटा फकत मरण आनी निसंतोण, पूण जेन्ना आमी देवीक वस्तूचेर तें लायता आमकां मेळटा जिवीत, आमकां मेळटा शांती. तशेंच आपणाचेर केंद्रीत करून आमी आमच्या जिविताचो उद्देश सोदता तेन्ना तो आमकां सारको कळना.
पूण जेन्ना आमी देवाचेर अवलंबून तो सोदता तेन्ना की आमकां खरो हेतू कळटा. पवित्र पुस्तकांत आमकां अशें मेळटा, स्वर्गार पृथ्वीचेर सगळीं रचना दिसता आनी दिसना त्यो कोणूय त्यो जावं राजा, प्रधान, अधिकारी, अधिपती ताचेच वरवीं रचून आयल्यात. आसा तें सर्व ताचेच वरवीं आनी ताचेच खातीर रचलां. इंग्लिशीन एक अशी म्हणणी आसा, क्रिएटर बेस्ट नोज द पर्पज ऑफ इट्स क्रिएशन. रचणार आपल्या रचनेचो सारको हेतू जाणा. आमकां त्याच देवान रचल्या म्हणटूच आमच्या जिविताचो सारको अर्थ, सारको हेतू तोच जाणा. ह्या संवसारांत सगळ्याहून व्हड म्हणल्यार देवाची खुशी आमच्या जिवितांत सोबे आनी ती सोदून काडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. एक जाणार अशें म्हणटा, द ग्रेटेस्ट ट्रेजेडी ऑफ लायफ इज नॉट डेथ बट लायफ विदाउट पर्पज. देवान तुका रचला देखून ताणें आदी फुडें निर्मिलें तूं केन्ना जातलो, कितलो वेळ तूं ह्या संवसारांत जियेतलो. तुजे दोळ्यां मुखार म्हज्यो कोरन्यो देखल्यो सगळ्योच तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसल्यो. एक एक मुजे दीस एक पर्यान उदेवचे आदीं तुवें मांडून दवरलो. पवित्र पुस्तकांत आमकां अशेंय मेळटा, तुज्या आवयच्या कुसव्यांत तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मवचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. तुजी जल्माची तारीख, तुजो जल्माचो जागो, तुजी फामील सगळेंच ताणें आदींच फुडें थारायलें. तुजो आवय बापूय, तुजो भाव भयण, तुजें सगळें जिवीत ताचीच मांडावळ. तर जेन्ना हांव म्हज्या जिविताचो खंयचोय भाग नाकारतां, हांव एके भाशेन देवाची येवजण नाकारतां आनी ह्या वरवीं हांव म्हजो हेतू वळखून घेवंक चुकतां आनी संवसारी वस्तूचेर आदारून म्हजें जिवीत चलयतां. जायत्या जाणांचें जिवीत चलयता आपल्या फाटल्या जिविताचें दूख, वायट उगडास, कोडू यादी. ते आपल्या फाटल्या जिविताचे कोडसाणी वरवीं आपलें फुडलें जिवीत कबार करीत आसता. दुसऱ्यांचें जिवीत चलयता राग. ते आपल्या पेल्याक बक्षिसा खातीर आपल्याच भितर आदलो उगडास गोंडोळून आपलें जिवीत निराशेपणान भरता. पूण आमच्या आदल्या जिवितार आमचें फुडलें जिवीत दवरलेलें ना. ना तर मोइजेसा सारको मनीस जाणें आपल्या आदल्या जिवितांत एक खून केल्लो, जो उलोवपाक घाबरतालो. ताका देव आपल्या पोरजेचो फुडारी नेमचो नासलो. आपल्या पोरजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतली सोडूंक देव मोइजेसाक विचून काडटा. देव जे आमकां बासायता ते आमचे कडच्यान कोणाच्यान काडूंक जायना. थोड्याच्या जिवितांत तांची भिरांत तांचें जिवीत चलयता. कितें जातलें काय म्हजें, फाल्यांचो दीस कितें घेवन रावता काय म्हाका, हांव कितें करतलो काय जिवितांत. जेजू सांगता, फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्के काडी नाकात. फाल्यांच्या दिसाक जे नोस्ट आसा ते पुरो ताका. थोड्यांचें जिवीत संवसारी आशा चलयता. दुडू एकटावपाची, ग्रेस्काय एकटावपाची, पदवी मेळोवपाची आस. जेजू आमकां सांगता, एका मनशान दोगा दुनयाची चाकरी करूंक जायना. ज्या भाशेन हांव जिविता कडेन पळयतां तशेंच म्हजें जिवीत जाता. थोड्यांक जिवीत एक पार्टी, तर सगळो वेळ ताका मोजा मारून सोरो पिवन एन्जॉय करूंक दिसता. थोड्यांक जिवीत एक दौड, एक रेस, तर एक तो धांवत रावंक सोदता ग्रेस्काये फाटल्यान, नामणा फाटल्यान. थोड्यांक जिवीत एक झूज, एक बॅटल, तर तांकां जैत मेळप सारकेंच गरजेचें. नापोलियन पयलो हो एक व्हड डिक्टेटर,
एक शासक फ्रांस ह्या देशाचो, जो खूब हुशार आसलो. झुजांक तो सारकोच बरो आसलो. ताणें आपल्या काळार युरोपाचो जायतो व्हडलो भाग आपल्या ताब्यांत केल्लो. तो आपल्या मरणाच्या वेळार म्हणटा, हांवें म्हज्या जिविताचो एक दीस पर्यंत खुशालकायेन सारूंक ना. सदांच तो झुजांक आसलो. एक व्हड शासक, पूण असलें मरण मरोंक पावलो. आनी एके वाटेन हेलन केलर एक कुड्डी आनी एक बेरी वस्तुरी म्हणटा, लायफ इज ब्युटिफूल अँड फूल ऑफ हॅपिनस. जिवीत सारकेंच बरें आनी खुशालकायेन भरलेलें. तर अशें कित्याक काय? एके वाटेन एक व्हड शासक जिवितांत खुशालकाय अनुभवना, पूण दुसरे वाटेन एक कुड्डी बेरी वस्तुरी आपल्या जिवितांत खुशालकायेन जियेता. तर जेन्ना पर्यंत हांव देवाची खुशी म्हज्या जिवितांत मांडून घेयना, हांव म्हज्या जिवितांत खुशाल आसूंक शकना. आमी जर देवाचेर नदर मारल्यार आमकां दिसून येतलें की देवाचे दृश्टींतल्यान आमी जिविताक पळयलें जाल्यार जिवीत म्हणल्यार पयले सुवातेर एक परिक्षा, दुसरे सुवातेर जिवीत म्हणल्यार एक जबाबदारी, आनी तिसरे सुवातेर जिवीत म्हणल्यार एक थोड्या दिसांची यात्रा. जिवीत एक परिक्षा. पवित्र पुस्तकांत आमकां जायतेच उदाहरण मेळटा की देव कसो आपल्या मनशांची वेळाच्या वेळार परिक्षा घेता ती. देवान अब्रामाक बसयल्लें की तुजी सोसोत मळबा वेल्या नोकेत्रां इतली जातली, पूण जायतो काळ पर्यंत ताका भुरगें जल्मोंक ना. आनीक म्हातारी पिरायेर ताका इजाक जल्मलो. देव ताका सांगता, इजाकाचो योद तूं म्हाका भेटय. अब्राम निराशी जाता, तरीक पूण देवाचेर विस्वास दवरता, देवाचेर पातयेता आनी इजाकाचो योद भेटोवंक लागून फाटीं सरोना. तशेंच आमकां मेळटा कशें पुरी जाकोब, जुजे, दानियल प्रवादी आदी देवाच्या परिक्षेंत सुफळ जाता. जेन्ना आमी ह्या तरेन जिविता कडेन पळयता, दर एक दीस आमकां एक बरी संदी कितें तरेन बरें करूंक. ल्हानांतली ल्हान बरी करणी लेगून जेन्ना हांव करतां, जावं ती एक कोणाक बरी जाप, कोणाक आदार दिवंक, गरजेवंतांक पावंक, जावं म्हाका त्रास दिता, म्हाका पिडापीड दिता, ताका सोसूंक, ताका बोगसूंक, हांव एके भाशेन त्याच परिक्षेंत सुफळ जाता. दर एक घडी देव म्हाका पळयत आसा. तो पळयता म्हजो स्वभाव, दुसऱ्या सवे. तो पळयता दर एक अडचणीक हांव कसो फुडें करता तो. देवाची वाखाणी करूंक सोंपें जेन्ना आमचे वाटेन सगलें वेता. आमची भलायकी बरी आसता, आमचे लागीं जायती गिरेस्तकाय आसता, लोक आमचे बरें उलयता. पूण जेन्ना आमच्या जिवितांत अडचण येता, आमी काम करता पूण आमकां फावो तो येस मेळना. आमी दारार मारता पूण तें आमकां उगडना. आमी मागता आनी मागता पूण आमची भलायकी बिगडत वेता. तूं सगळेंच बरें करता पूण तुका शांती ना. तुजी घरचीं तुका सोजमून घेयना. तुज्या काजारी जिवितांत तूं खुशाल ना. एके भाशेन ह्या वेळार आमची परिक्षा चल्ला. ह्या वेळार देव आमची तपासणी करता. हांव ह्या वेळार कसो वागता काय? हांव अब्रामा भाशेन देवाचेर पातयता, ओ कोडूसाणीन भरता, देवाक शिंटा, देवा सोडलो पयस वेता. संवसारी वस्तूचेर आदारून म्हजें जिवीत चलता. एक काणीचो म्हाका उगडास येता. एक राजा आसलो आनी ताचे लागीं एक व्हडली बाग आसली आनी त्या बागेंत ताणें जायतीं भाशेचीं झाडां लायिल्लीं. ताणें आपल्या बागेंत एक हुशार माली दवरलो. सदां तो माली आपली पिकलोलीं फळां काडून तर एका आयदनांत घालूंक राजाक व्हरून दितालो.
जेन्ना राजा आपल्या सोकारां बरोबर बसकेन बसतालो तो ती फोडां व्हरून राजाक दितालो. असोच एक दीस त्या माल्यान राजाक चॅरीज काडून व्हरूंक दिवंक येवजिले. आनी त्या दिसा तो राजा बरोच बेजार आसलो. तर जेन्ना ताणें तें चॅरी चाखलें ताका तें आंबट लागलें. हाका लागून तो राजा खूब रागाबोरी जालो आनी ताणें आपलो राग त्या माल्याचेर काडलो आनी तें फोड काडून ताणें त्या माल्याच्या तकलेर मारलें. आनी माल्यान तें फोड पडटूच म्हणलें, देव काकूतसार, देव मोगाळ, देवा कारगा. हें पळोवन राजा सारकोच तोटाकलो आनी ताका विचारूंक लागलो, हांवें तें फोड तुज्या तकलेर मारलें, तुका तें दुखलां आसतलें, तरी आसतना तूं म्हणटाय देव काकूतसार, देव मोगाळ, देवा कारगा. तर त्या माल्यान ताका अशी जाप दिली, राजा साहेब, आयज हांव तुका ओंद्रोसां म्हणजे पायनॅप्पल हाडूंक सोदतालो, पूण हांवें म्हजें मन बदल्लें. आतां तुवें त्या चॅरीच्या जाग्यार ओंद्रोसां काडून म्हजेर मारलें जाल्यार म्हाका कितलें दुखपाचें. पूण देव काकूतसार, तो मोगाळ, ताणें म्हजें मन बदल्लें. तर त्या माल्या भाशेन हांव म्हज्या जिवितांत दर एक परिस्थितीक देवाक दिनवासतां काय. हांव म्हज्या दुखींत, अडचणींत, परिक्षेंत म्हजो विस्वास देवाचेर ओकोन दवरतां काय, वो हांव संवसारी वाटो आपणावन म्हजें जिवीत ओगडायतां. दुसरे सुवातेर जिवीत एक जबाबदारी. सगल्या ह्या संवसारार देवाचो अधिकार आसा. आमचें म्हणलेलें ह्या संवसारांत कांयच ना. हें सगलें देवा कडच्यान आमी घेता. ह्या संवसारांत आमी येवचे आदीं ताचेर देवाचो अधिकार आसलो आनी आमी मरून वेतूच ताचेर देवाचोच अधिकार आसतलो. पूण देव आपल्या व्हडा मोगान तें आमकां दिता. चोडात आनी वाडात, प्रितूम तुमचें दायज करात, ही एक जबाबदारी आमकां. ह्या जबाबदारीचो उगडास जेजू आमकां त्या टॅलंटाच्या वेपारींतल्यान करता. जसो तो धोनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना आपल्या चाकरां मदें आपली गिरेस्तकाय वांटून दिता. एकाक तो 5 टॅलंट दिता, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1, जोण एकल्याक आपआपले कुवेती प्रमाणे. आनी कशे भाशेन तो 5 टॅलंट घेतलेलो मनीस आनीक 5 जोडटा, 2 टॅलंट घेतलेलो चाकर आनीक 2 जोडटा. पूण कसो तो निमाणो चाकर आपल्या दिल्ल्या टॅलंटाची बेजबाबदारीपणान वागता. तो टॅलंट दोडणीत पुरोवन लिपयता आनी कसो तो चाकर आपुणूच फटवता. आनी त्या कुलवाड्याच्या वेपारींकूय जेजू आमकां ह्याच जबाबदारीचो उगडास करता. कसो तो धोनी त्या बेजबाबदार कुलवाड्यांचो नाश करतलो तो. जाका ओगणें पातळ्ळें आसा ताचे कडेन देव चड घेवंक रावता. जें कितें देवान आमकां दिलां तें आमकांच दवरूंक न्हय, पूण दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर ताणें तें आमकां दिलां. जावं ती आमची संवसारी गिरेस्तकाय वो म्हजे गूण. जेन्ना हांव म्हजे गूण दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर उजार करता, आमचो बाप खुशाल जाता. आमकां सगल्यांक देवान वेगवेगळ्या गुणांनी बोल्लात. देवान ते आमच्याच बरेपणा खातीर दिवंक ना, पूण निस्वार्थीपणान दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर उजारूंक दिलां. जोर तरी हांव देवान दिल्ल्या गुणांचो वापर दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर करिना, तर हांव त्याच बेजबाबदार चाकरा भाशेन जाता. मादर तेरेसा अशें म्हणटाली, जोर तूं तुजें जिवीत फकत आपणाच खातीर जियेता, त्या जिविताक कांयच अर्थ ना. पूण जोर तूं दुसऱ्यां पासत तुजें जिवीत जियेता, तर त्या जिविताक खरो अर्थ आसा. आनी जिवीत
म्हणल्यार थोड्या दिसांची यात्रा. दावीद पातशाय देवा लागीं अशें मागतालो, म्हजो शेवट म्हाका दाखोवन दी सर्वेस्परा. संवसारांत कितले दीस म्हाका उरलात तें सांग. म्हजें जिवीत 2 दिसांचें म्हूण म्हाका उगडास कोर. येदो व्हडलो पातशाय देवा लागीं खालतेपणान मागता, म्हजो शेवट म्हाका दाखोवन दी. जेन्ना हांव सोत मानता, म्हजें जिवीत ह्या संवसारांत एक थोड्याच दिसांची यात्रा. म्हाका देवा मुखार सोंपेपण जाता ल्हानवीक जावंक. खरेपणी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत फकत 2 दिसांचें. तर देव आमकां ह्या संवसारांत त्या सोरता त्या जिविताची आशा सोडून सोरोना तसल्या जिविताची आशा धरूंक जिवंक आपयता. देवान म्हाका रोचला ताका दिनवासूंक, ताका मोहिमा हाडूंक, ताचो मोग करूंक. ह्या म्हज्या जिवितांत परिक्षेंत आनी जबाबदारींत येस मेळोवन एक दीस ताचेच सांगाताक जिवंक, ना संवसारी नवलां एकठांवंक. तर ह्या थोड्या दिसांच्या जिवितांत आमचो उद्देश, आमचो हेतू जावंक जाय देवाक मोहिमा दिवंक. जेजूचें जिवीत त्याच देवाक थांबोनासली मोहिमा दितलें जालें. जितलो काळ जेजू संवसारांत जियेलो तेन्ना ताचें आख्खें जिवीत देवाक मोहिमा हाडटलें जालें. तर आमचें आख्खें जिवीत त्याच सोरपदवीदार देवाक मोहिमा दितलें जावंक जाय. भाग्योन पावलो अशें म्हणटा, तुमी जेवतात ओ पियेतात ओ कितेंय दुसरें करतात तें सगलें देवाक मोहिमा दिवचे खातीर करात. आमी देवाक मोहिमा हाडटा जेन्ना ताका हांव दिनवासतां म्हज्या जिविता खातीर, म्हज्या जिविताचे दर एक भागा खातीर. आमी देवाचो ना फकत मागण्यांतल्यान, गायोनांतल्यान, पूण आमच्या जिविताच्या चालींतल्यान देवाचो मोग करता. ताचो मोग हांव अणभवतां ताची रोसणी सोवे. आमी देवाक मोहिमा हाडटा जेन्ना आमी दुसऱ्याचो मोग करता. दुसऱ्या सोवें हांव देवाचें आसणें पळयतां. जे भाशेन देवान म्हाका रोचला त्याच भाशेन हांव म्हाका मांडून घेतां. एके भाशेन ताचीच खुशी म्हज्या जिवितांत हांव ओळखून घेतां. खरें म्हणल्यार आमच्या जिवितांत देव आमकां दुसरो क्रिस्त जावंक आपयता. जेन्ना हांव क्रिस्ताचो रूपकार दुसऱ्यांक जाता, आमचो बाप खुशाल जाता. तर दर दिसा आमच्या जिवितांत आमी संवसारी वाट सोडून त्या जेजू भाशेन जावंक प्रयत्न करूंक जाय. दर म्हज्या जिविताची परिक्षेंत बरे भाशेन फुडो करूंक जाय. जी जबाबदारी देवान म्हाका दिला ती बरे भाशेन पाळूंक आनी सदांच त्याच सोरपदवीदार देवाक मोहिमा हाडूंक होच आमचो जिविताचो हेतू जावंक जाय. देव बरें करूं.